Welcome back. What an entertaining first half it was. Both the teams could not convert opportunities into goals, especially the Kerim Terekol. They had a great opportunities of scoring here and taking a lead. For those who have just joined us, let me tell you, we are watching this eight-a-side football tournament being played here at Arambol. It's the tournament organized by ABC Arambol. An entire tournament has been sponsored by Sachin Parab. This is the second half you're watching. Kerry Terakol are playing against the St. Joseph's team from Arambol. It's nil into the second half. Remember, 8 minutes each half. So another 7.5 minutes left. लगातार रोशनी कम होती हुई, हालांकि बारिश की कोई संभावना नहीं। और इसी बीच ये देखिए केरी तेरेखल की टीम बॉक्स के अंदर, हेडर बहुत ही बढ़िया क्लियर, लेकिन अभी भी बॉल एफसी केरी के कब्जे में। हेडर वहां पर अच्छा पास, still holding possession. Still continues to hold on. Now losing possession. St. Joseph's now looking for an attack. Cannot find opening. He's charging in all by alone. Good work, push from behind. Should be our booking there. Is it red? Just wait and watch. Is it a yellow booking? Yes. That was really great run from this St. Joseph's striker. Now this is free kick now. St. Joseph's now getting free kick at a crucial time. Climbing for a handball. Referee says continue. Now this is now Kerry Terekol now. Headed out. Have a look at these youngsters. They're supporting their team. They want to win here today. Cheering their team. Kerry Terekol. Look at the supporters of the Kerim Terekol. They are cheering their team. Can they convert here and take a lead? This is the corner. Good header. Very well effort and straight to the goalkeeper's hand. Superbly done. This is not throw-in now. Kerry Terekol has been much better team as compared to St. Joseph's Arambol. If they continue to play like this, they will definitely score here. Can they do it now? This is not throw-in now. Into the box, well cleared, headed. Now
succeeded in keeping in play. Now this is Kerry Terekol now. Can they try here? Good cross into the box. Taking long time over there. He could have taken it. That is too wide. That is too wide. Disappointed. He tried his best but could not keep it low. It went too wide. There is the defender of the Kerim Terekol. Just over 2 minutes left into the second half now. Now Kerim now. Now will they try another? Once again now. Good pass but well cleared once again. Now continuously targeting the goalpost of St. Joseph Vaz now. Opportunity cleared. Still holding possession. Failed to keep control on that. Good cross once again, but goes too wide. Goes for a goal kick. They are all enjoying this match. They want to win here. They have lost in 3 finals before this. They are disappointed, but they want to go here with a winning trophy. But can they do it? 1 more minute left after this. There's a substitution from St. Joseph Vaz. Jersey number 12 coming in. This is the last minute. This is the last minute. Plus an added time. There goes the whistle. It's the end of everything. The champion will be decided on penalty shootout. After all that action, it's finally the champion will be decided on penalty shootout. Best of 3 here in Arambol. The champion will be decided. This is St. Anthony. He converts it straight away. St. Joseph Vaz takes the lead. 1-0 in penalty shootout. This is Kerry Terekol. They lost in the final in penalty shootout previously. Makes no mistake into the net. It's 1-1. रोशनी यहाँ पर काफी कम. और इन कम रोशनी में यहाँ पर खिलाड़ी अपना खेल करते हुए इसी बीच सेंट जोसेफ वाज 1-1 की बराबरी पर टाई ब्रेकर बेस्ट ऑफ 3 सेंट जोसेफ वाज very close but luckily didn't goalkeeper didn't go close to that. It's 2-1 in favor of St. Joseph Vaz. This is jersey number 5 for Kerry Terekol. They are being cheered. Here we go. He manages to save it. What a save! But he seems to be injured, the goalkeeper.
He has really done a great work saving that penalty. He's back on his feet, but his team is leading by 2 goals to 1. St. Joseph was disappointment for Kerim, Team Kerim. He has to stop here. He has to. If they scores, they are the winners. And there it is. That's the celebration. On whole disappointment for the team from Kerim Kerekol. They are the losers once again. But congratulations to the team from St. Joseph's Arambol. They are the champion here. हांव पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करतलो यू हॅव रायट टू वीन टुडे कित्याक आयज जेन्ना म्हाका कळ्ळें की केरी ती टीम काल फायनलीक पावल्ली आनी आयज फायनल सो आयज सॅन एंथनी म्हाका दिसता ही 5th गेम दे वर प्लेइंग सेंट जोसेफ सॉरी आयज 5th गेम खेळ्ळे ते जाम जाल्ले कुड सी क्रॅम्स जाय ते प्लेयराक क्रॅम्स येताले गेम आयची जर पळयत जाल्यार केरीची टीमाची केरी तिराखोल टीमाची बरी जाली पूण म्हाका दिसता लक आयज सेंट जोसेफाच्या सायडीन आहलो सो आय कॉंग्रेच्युलेट वेल प्लेड गुड स्टॅमिना गुड टीम स्पिरीट आनी ऑल द बेस्ट फॉर युअर फ्युचर एंडिवर काल हांव हांगा पावूना पूण केरी जर टीम फायनलीक पावल्या कालच्या सगळ्या टीमीक तेंच्यांनी त्यांचे विजय मिळून ते आयज फायनलीक पावले सो केरीची टीम केरी तिराखोल सगळे यंग भुरगे डायनामीक भुरगे आहात तांकां हांव शाबासकी दिता आनी म्हाजे गूड विशीस दिता तेंच्या फुडच्या स्पोर्ट्साचे वाटचालीक जेन्ना हांव स्टेजीर आयलो तेन्ना म्हाका कळोन चुकलें की हारोमोलची एक वेटरन्स टीमूय ह्या टुर्नामेंटाक आहली म्हणून तेंच्यांनी 3 गेमी जिखल्यो सो वेटरन्स जे आहात त्या टिमीच्यो जाल्यार तांकां खऱ्यांनी काळजांतल्यान तांकां हांव कॉंग्रेच्युलेट करता स्पोर्ट्समॅन आसता पळय तो केन्ना लास्ट पर्यंत तो स्पोर्ट्समॅनूच उरता हे वेटरन टिमीन दाखोवन दिल्लें आसा चड काय उलयना ABC जो क्लब ह्यो एक नांवाजलेलो आनी एक बरो पोरणोसो फुटबॉलाक फेमस आसलेलो गोंयांत क्लब ह्यो ABC क्लबाचे जितले मेंबर्स आहात हांव थँक्यू म्हणटा की तुमी ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हाका हांगा येवपाक हे जो फुटबॉल जो गेम आहा पळय हांव सदांच म्हणटा हे फुटबॉल जो दीस इज एक वन कायंड ऑफ रिलीजन हे हांगा गरीब जावं पयशेकार जावं खेचे जातीचे जावं सगळ्यांक बारोबर हाडटा हांगा दीस बॉन्डिंग डेव्हलप करता एकामेका वांगडा एक टीम स्पिरीट एक स्पोर्ट्स स्पिरीट एक डेव्हलप करता सो हांव ABCक अशेंच फुडल्या येणाऱ्या काळान तुमी जाय ते व्हडले व्हडले फुटबॉल टुर्नामेंट घडोवन हाडचे सचिन परबाचो तुमकां सदांच आदार आसतलो जेन्ना ABCचे क्लब मेंबर्स म्हाज्या घरा आयले उमेद जाली म्हाका की ABC हांव जाणा आरंबोलचो ABC क्लब फुटबॉलान कितें कॉन्ट्रिब्युशन आहा आरंबोलचे जायत्या प्लेयरांक तेंच्यांनी व्यासपीठ एक प्लॅटफॉर्म मेळोवन दिलो असो एक नांव आसलो ABC क्लब तें म्हाका खबर आहा आयले उमेद जाली तांकां हांवें सांगलें विदाउट एनी फर्दर डिस्कशन आय एम देर टू सपोर्ट यू ते म्हणपाक लागले तो मेंबर म्हणपाक लागलो आमी सचिन तुजे हात घाले म्हटले म्हाका हात फोटो बिटो कांयच ना म्हटले हां म्हटले तुमच्या उमेदीक म्हाजी इनवॉल्वमेंट म्हटली म्हाका उमेद जाता खंय तरी तुमची उमेद एक स्पोर्ट्सा खातीर तुमी कॉन्ट्रिब्यूट करतात टायम काडटात आनी त्या कॉन्ट्रिब्युशनाक त्या तुमचो जो उमेद आसा पॅशन आसा ताका एक म्हाजो आदार तुमकां चडांत चड काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा जो रिस्पेक्ट तुवें दिलो जो मोग तुमी दाखयला खरोखर हांव खूब मनांतल्यान एकदम उमेद जाली म्हाका आनी एक सांगपाचें म्हटल्यार म्हाजी आवय बापूय म्हाजी आवय गोंय राज्याची मिनिस्टर जावन गेली ह्या एरियाची मांद्रे मतदारसंघाची आमदार जावन गेली प्रत्येक एक वोटराचो तिचे जे तिका जे राजकीय जे यश मेळ्ळां
तातूंत प्रत्येक इच एंड वोटराचो तिका कॉन्ट्रिब्युशन आहा. पूण हांव खास उल्लेख करपाक सोदतां ते हारंबोलचे म्हाजे कॅथलीक भाव क्रिस्तांव भावांचो. म्हाका खबर आहा कितल्या जाणांनी ते टायमार कितलेशे लोक ह्या व्यासपीठार आसात, माचयेर बसलेले आसात, जे ल्हान येदे आसतना हांव पळयतालो. तेंचे खरोखर हांव तुमकां हात जोडून, आमी हिंदू आहात, आमी हात जोडून तुमकां हांव काळजांतल्यान देव बरी करूं म्हणटा की तुमी नासले जाल्यार म्हाजी आवय ह्या गोंयाची मिनिस्टर जावपाक पावची नासली. खूब उमेद जाता. अशेंच मोग आमी दवरया, पॉलिटिक्स कुशीन दवरया. एकामेकांक हांव सदांच म्हणटा पॉलिटिक्स आतां कितें आसता, कोण कोण म्हाजे कडेन उलोवपाक रावतात दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचो, केन्ना कोण म्हणटा अरे ताका फोन येतात मागीर तेच्या बॉसाचो, तूं कित्याक सचिना वांगडा आसला. हांवें म्हणलें कोणें विकतें घेतला कोणाक. प्रत्येकांक रायट आसा आपले संबंध रिलेशन कोणाक दवरपाचे. एवरीवन कोणें कोणाक विकतें घेवंक ना. सो हांव म्हणटा पॉलिटिक्स करपाचे इलेक्शनाचे 10-15 दिसां पयलीं आनी इलेक्शन मागीर 15 दिसां पयलीं. मागीर आमी सगळे मनीस भाव सगळे आमी एकामेका वांगडा. आनी कुशीन दवरून हांव खूब खुशी जाला. ह्या इतलो व्हडली स्टेज तुमी सजयली. एक जेन्ना गाडयेन आयलो तेन्ना एक बरें दिसलें. ह्या एक बरो असो प्रोफेशनल फुटबॉल टुर्नामेंटाक तुम्ही म्हाजो सहभाग करून घेतलो, म्हाजी इनवॉल्वमेंट करून घेतली. हांव तुमचे खरोखर काळजांतल्यान देव बरी करूं म्हणटा तुमकां. आनी एक देवान तुमकां अशेंच पर्सनल लायफान आनी स्पोर्ट्सान अशेंच तुमकां भरपूर यश दिवनी अशें हांव देवा कडेन मागता. चड काय उलयना हांव. आनी जे टिम्स आसले लास्ट हांव सोंपयतना म्हणटा जितले टिम्स ह्या टुर्नामेंटाक पार्टिसिपेट जाल्यात तांकां सगळ्यांक हांव शाबासकी दिता, म्हाजे शुभेच्छा दिता, गूड विशीस दिता. लास्टाक दीस इज पॅशन. कोण हांगा प्रायजाक किंवा कपाक येना, दीस इज पॅशन. तुमचो तो पॅशन आसा. फुटबॉल इज ऑल अबाउट पॅशन. म्हाका दिसता आयज 8 सायड आसली, 8 प्लेयर खेळटाले पूण तेचे सपोर्टर ग्रावंडा भायर फुटबॉल खेळटाले. तेंचे पांय उखलतना हांव पळयतालो. सो दीस इज ऑल अबाउट पॅशन. सो गॉड ब्लेस अस ऑल. चडांत चड तुमकां देव बरी करूं म्हणटा. आनी असोच मोग असोच एकवट हेचे फुडें आमी दवरतले आनी देव आमकां आनीक एकवटाक आमकां आनीक घटवाय दितलो अशें हांव देवा कडेन मागता. आनीक म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. आमचो मोगाचो इश्ट सचिन परब आनीक माचयेर आसलेले सगळे म्हजे भाव आनी भयणां आनीक सगळे तुमी आयज खेळ पळोवंक आयलोले, खेळ खेळलोले आनीक आमचे ABC क्लबाचे ऑर्गनायझर्स तुमकां देव बरी सांज. चड उलयना, थोडेशें उलोवंक सोदतां तें म्हणल्यार आयज हांव किरीत भाशेन शाबासकी दिता जैतिवंत सेंट जोसेफ क्लब. म्हाका दिसता हें नांव घातलेल्या क्लबाक पयलोच टुर्नामेंट ते खेळ्ळ्यात ह्या नांवान आनीक एक हिस्ट्री क्रिएट केल्या. ते म्हणल्यार हो टुर्नामेंट ते जिखले, हें कप ते जिखले. शाबासकी. आनीक बागेवन जुजेवाजाचो आशिर्वाद आनी सांगात आनी विनवणी सदांच तुमकां आसतली. तुमी एकठांय येयल्यार सदांच एकठांय रावात, एक मनाचे जायात आनी जायतें जैत तुमकां जरूर मेळटलें. दुसरें शाबासकी दिता आमचे केरीचो पंगड. हांव जाणा तांची टीम एकदम बरी आनीक बरें एंटरटेनमेंट दितात, बरे खेळ खेळटात आनी आफ्टर ऑल इट इज अ गेम. कोणूय जिखूंक शकता तें देवाच्या हातांत आनीक बरो खेळ खेळटा ते जिखताच. आयज तांकांय हांव शाबासकी दिता. तुमी बरो खेळ खेळ्ळे देखून. काल आनी आयज सगळे टिम्स खेळ्ळ्यात तांकांय शाबासकी. आयज हो सहयोग घेवन हांव तुमकां सांगूंक सोदतां आमच्या ह्या ग्रावंडार हाय मास्ट घातला. आतां ह्या दिसांनी ताचें इनॉग्रेशन जातलें. आमचो आख्खो ग्रावंड उजवाडीत जातलो आनी आमचे येवजण आसा फ्लड लायट फुटबॉल टुर्नामेंट करूंक. ह्या फुडें जायते जातले. व्हॉलीबॉल टुर्नामेंट करूंक. त्या भायर आमचे मल्टीपर्पज हॉल आसा. आमची आतां येवजण जाल्या आनीक सचिन परब ह्या आमच्या भावान आमकां आनिकूय नेट दिला. फुटसाल करूंक आमी येवजिला. आमच्या आरंबोल मागीर इंटर पेर्ने फुटसाल 5 सायड आमी कोत्तल्या. सगळी तयारी जातूच तुमकां अनाउन्समेंट जातलो आनीक जायतो एंटरटेनमेंट ह्या फुडें जातलो. त्या बरोबर बॅडमिंटन चालू आसा, टेबल टेनीस चालू आसा. आमच्या खेळाच्या मैदानार आमचो टॅलंट आसा तो ह्या फुडें जायतो भायर सरतलो आनीक सगळे आमी खुशाल आसतले. आनीक एक पावट तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं आनीक ह्या फुडें जायतो हे भाशेन खेळ फुडें वचूं
म्हजोय तेंको आसतलो, म्हजे मागणी आसतले आनी सचिन परबा भाशेन बरे देखणार जायते आमच्या गांवांत येवन गेल्यात. ह्या आदी फुटबॉल टुर्नामेंट जाल्यात, तांणी उतर दिलां आनीक ह्या उतराचेर आमी पातयेवन फुडें वेतोल्या. वन्स अगेन congratulations to both the teams and especially the winning team, and thank you very much and God bless you all. मागता कारिदात बाबूश फेर्नांडीस हाणें हो ल्हानशी भेट आमकां आमच्या रेफ्री रसलाक दिवची म्हूण. तशेंच रेफ्री दानियल फेर्नांडीस मागता गाब्रियल फेर्नांडीस बसून हाणें हो हे दिवचो म्हूण प्रायज. तशेंच रॉकी फेर्नांडीस मागता आमचो मिस्त्री आलिस मिस्त्री हाणें हो इनाम दिवचो. तशेंच आयच्या टुर्नामेंटाचो बेस्ट गोलकीपर ऑफ द टुर्नामेंट हो इनाम येता कृष्णा नागोजी ऑफ केरी किराकोल. मनोहर केरकर हाणें हो प्रायज दिवचो म्हूण. मागता सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो म्हूण. तशेंच बेस्ट डिफेंडर ऑफ द टुर्नामेंट हो प्रायज येता प्रेस्टन फेर्नांडीस यश मयेकर हाणें हो प्रायज दिवचो म्हूण. तेच परी टॉप स्कोरर ऑफ द टुर्नामेंट तीग जाण सध्या ह्या प्रायजाक आसात. ऑस्टिन विथ 2 goals ऑफ एबीसी, डेव्हिड ऑफ 2 goals ऑफ 3V फ्रेंड्स आणि रेनिल 2 goals ऑफ सेंट जोसेफ वाज आरांबोल. सो आमी आतां लॉट्स काडटल्यो. मागता एक्स प्रेसिडेंट रुजारियो हाणें ही लॉट्स काडची म्हूण आनी ताचो विनर्स डिसायड करचो म्हणून. विनर आणि हो प्राइज घेता ऑस्टिन ऑफ एबीसी रेडकर हाणें हो प्राइज दिवचो म्हूण. तशेंच प्लेयर ऑफ द टुर्नामेंट सगळ्याच्याच मनान गेल्लो आसा आनी जायत्यांनी हें नांव सांगलां. सो प्लेयर ऑफ द टुर्नामेंट हो प्राइज घेता एशली मास्कारेनास ऑफ सुप्रिटेंडंट किलर्स. मागता आमचो एबीसीचो चेअरमॅन इनासियो डॅनियल डिसोजान हो प्राइज दिवचो म्हूण. मागता सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो म्हूण. तेच परी बेस्ट डिसिप्लिन टीम हो प्राइज घेता आरांबोल वेटरन्स. मागता आरांबोल वेटरन्सांचो कॅप्टन आसा हो प्लेयर कोणूय आसा जाल्यार मातशें येवचो म्हूण. बऱ्यांतलो बरो खेळ खेळून आमच्या आरांबोल वेटरन्सान सगळ्यांची काळजा जिखलेली कालच्या दिसाक. बेस्ट डिसिप्लिन टीम मागता सिस्टर जुली हाणें हो प्राइज दिवचो म्हूण. तशेंच
हो एबीसी आरांबोल हाणें घडोवन हाडलेलो टुर्नामेंट हाचे रनर्स अप केरी तिराखोल मागता केरी तिराखोल हांच्या कॅप्टनान पेंडलान येवन आपणाचो रनर्स अप प्राइज घेवचो म्हण मागता आमचो गेस्ट ऑफ ऑनर फादर रोलंड ली आनी हो 15,000 प्लस ट्रॉफी हो इनाम दिवचो म्हण कमान केरी Rare. That's the runners-up team, Kerry Terekhal. They really played well, but they end up in a losing side. थँक यू व्हेरी मच केरी विनर्स ऑफ ट्रॉफी दिवचे पयलीं हांव मदलो वाडो आरांबोल मागता प्लेयरांक तशेंच कॅप्टनान हांगा येवन आमच्या चीफ गेस्ट आनी मानेस्ता लागसून ही ट्रॉफी घेवची म्हण या सगळे अरे मदलो वाडो प्लीज प्लीज सगळे सकल या कॅप्टना वयर आसा प्लीज ट्रॉफी घे रे पहिले ट्रॉफी घे ट्रॉफी रिसीव कर तुमकां सगळ्यांक हांगा स्टेजीर You are watching Jayesh Network.